The midnight political shigma is not yet over. At 2 o'clock on Wednesday morning, two MGP MLAs, Babu Azgaonkar and Deepak Pavaskar, split from the party and merged into the BJP. By afternoon, Chief Minister Dr. Pramod Sawant dropped his Deputy Chief Minister Sudhin Dhavrikar from his cabinet. MGP reacted. They will keep candidates for both Lok Sabha seats and for Shiroda, Mandre and Mapsa. The Chief Minister Pramod Sawant was circumspect on the entry of the MGP MLAs into the BJP. He said that they welcomed those who wanted to join them. MG स्प्लिट आम्ही करूंक ना, आम्ही फोडूंक ना. तांच्याच पार्टींतल्या दोन आमदारांक म्हणजे बाबू आजगांवकर आणि दीपक पावसकर हे जेन्ना स्वताहून तेंच्यांनी स्प्लिट करून वेगळो गट फॉर्म केलो आणि वेगळो गट फॉर्म करून ते आमचे कडेन आयले की आमी तुमच्या पार्टीन येवपाक तयार आसा. आमकां थंयसर अनसेक्युअर्ड फील जाता. वॉटेवर म्हाका खबर ना तेंच्या मदीं कितें जाल्लें तें, बट तेंच्यांनी सांगलें की आमकां थंयसर एक अनअटॅच करपाचो भंय आसा, काडून उडोवपाचो भंय, वेगळ्यो गजाली तेंच्यांनी सांगल्यो. जेन्ना एखादो मनीस आमच्या पॉलिटिकल पार्टीन येता तेन्ना इट इज ऑलवेज वेलकम. आमी तांकां सांगलें आमी तुमकां घेवपाक तयार आसा. सो दॅट ते आमी तांकां रातीच तांकां पक्षप्रवेश दिलो आनी आसा तसो तांकां पक्षान घेतले. तूं जर फाल्यां आमच्या पक्षान येता म्हटलो जाल्यार तुका घेतले. इट इज द सेम थिंग. कोण तरी पक्षांतले आमदार येयले आनी आमच्या पक्षान घेता म्हटल्यार आमी घेतले. The CM dropped MGP leader and Deputy Chief Minister Sudhin Dhavrikar from the cabinet. Governor Mridula Sinha has given a nod from Patna. Deepak Pavaskar is the new minister sworn in. The MGP reacted. Sudhin will stand as the Lok Sabha candidate in South Goa and Naresh Sawal in North Goa. And they will also keep candidates in all the three by-elections announced till date. आमचे लिडर जे आसा बाब सुदीन धवळीकर ते सगळ्यां कडल्यान तांकां दक्षिणेंतल्यान उबे रावपाच्या डिमांडान आयिल्लो आसा. दक्षिणेंतल्यान सावथांतल्यान बाब सुदीन धवळीकराक उबो करपाचो विचार पक्षान आनी बऱ्याचशा कार्यकर्त्यांनी उलोवन दाखयल्लो आसा. ताचोय विचार आमी करतले. आनी उत्तरेंतल्यान आमकां जवळ जवळ नरेश सावळ आमकां तो कॉन्टॅक्ट जावना, पूण सगळ्याच्या सहमती नरेश सावळाक तो त्याचे अजून होकार घेवना आमी, पूण पक्षाक दिसता की हे दोगांनी उबे रावचे. A video journalist Irshad Sheikh and Viraj Kamath from Panji.